गोयच्या राजकारणाक परत एक फावट गती मेळ्ळ्या। गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली विजय सरदेसायान 30 मे 2026 मेरेन राज्यभर 10 नवे ब्लॉक स्थापन करतले अशी माहिती दिली। तशेंच काँग्रेसीच्या केंद्रीय फुडारपणाखाला आणि जीपीसीसी अध्यक्ष अमित पाटकरांच्या संपर्कात आसा अशेंय तांणी सांगले। मजगती भाजपाक हारोवपाची आसल्यार विरोधक घटमूट आनी तयार रावपाची गरज आसा आनी जीएफपी संघटना घटमूट करपाचेर लक्ष केंद्रीत करतले अशेंय विजयान सांगले। 2027 काँग्रेसीन फुडें पर्याय काँग्रेस करूंक शकता जाल्यार काँग्रेसीन बेगीन पावल मारचें। आमी काँग्रेसीच्या संपर्कांत आमचे प्रदेशाध्यक्ष करच्या महाराष्ट्राचे सेंट्रल लिडरचे करच्या पूण काँग्रेस पार्टी प्रायोरिटी आतां दुसऱ्यो आसा की इलेक्शनां चलल्या आतां दिसता तांचे सेंट्रल लिडरशीप आज गोंयांत जायते भशेन इम्पोर्टन्स दिवंक जाय तो तांकां टायम मेळूंक नासता। पूण जितको टायम वता तितको बीजेपी पर्याय घडोवन हाडपाक त्रास जाता। काँग्रेस जर सुशेगाद रावली जाल्यार दुसरे पक्ष सुशेगाद रावंक शकता, मित्र पक्ष पासून सुशेगाद रावंक शकता। आमी आमचे भशेन आमचे हात पाय धरतले, आमी फुडें पावल मारतले। पण तुका हांवें सांगलें की 10 ब्लॉक्स नवे ब्लॉक्स आनी 3 फॉर्म करतले आनी थंय जर आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो जाल्यार आमी थंय कॉन्टेस्ट